नाव सांगा तुमचे पहिले. नागेश साळगावकर. नागेश साळगावकर. म्हाका सांग, आज तुम्ही सगळे जण हांगासर जे गिरी जमल्यात पळय गांवचो लोक, कित्या खातीर जमले? इश्यू कितें हांगासर? हांगा इश्यू अशें हे सायबिणीचे भाट. सो सायबिणीचे भाटे आमकां हांगा पयलींचे म्हणजे पयलींचे लोक सगळे आमी हांगासून चलून वयताले शेतान. ही आमची शेतां. सो तांकां आमी पयलीं सांगलेलें कितें तुमी हांगा हे करतात न्हू, म्हणजे हे विकला कोणाक तेंच्यांनी कितें कोणाक सायबिणी हे केला तेंच्यांनी पयलीं आमकां सांगलेलें आमी हांगा माड लायता म्हणून. माड लायता आमकां माड लावपाक जाय म्हणून आमी करता म्हणून सांगलें. आतां तेंच्यांनी हे सगळे हे केलाय पळय हांगासून आनी ते तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें पंचायतीन 4 मिटर असो स्ट्रेट दिता, कवाचेर 5 दिता आनी परत 4 दिता म्हणून सांगलेलें. आमी एग्री जाल्ले सगळे जाण. आमी सांगलें ओके आमी हे करता. मागीर आतां तेंच्यांनी कितें केलां, आमी घरा कडेन कोण असली व्हाळी मारली. व्हाळी मारून जेसीबीन आदी खंय तांकां पंचायतीन कंपाऊंड वॉल बांदपाक दिला खंय. आनी आमकां सांगता आमी ताका कितें सांगलें, म्हाका सांगलें म्हाजी रिक्षा, म्हाका सांगता तो रिक्षा काड दिसली. 3-4 सांगलें म्हाका रिक्षा काड दिसली आमी भायर दवर रिक्षा. हांवें ताका कितें सांगलें, आधी रोड कर, रोड दी आमकां, हांव ते रोडान हाडून हांगा वता, मागीर तुमी कंपाऊंड वॉल बांदा, कितें तुमकां जाय तें करा. रोड दिवंक ना, काय दिवंक ना, बश्टे हे पळय हे दिलं, हे रोड 2.5 मिटर रोड आहा, हितून हांव कशी गाडी हाडटलो, हितून 2 व्हिलरूच येता 2.5 मिटर हितून. फाल्यां सकाळी म्हाजी आवय आसा, म्हाजी आवय 4-4 दिसांनी एका दोतोरागेर व्हरांक पडटा, म्हाजे कडेन 4 व्हिलर ना. पूण फाल्यां सकाळी ताका व्हरतलो एक सायड खंय दवरून तेंच्या घरा कडेन दवरूंक पडली न्हू. आनी म्हाज्या आवयक हांगासून हेचेर घालून अशी व्हरांक पडली. हे वाटेन हय पळय इतलीच वाट. आनी तो येता कॉन्ट्रॅक्टर सांगता ते तो भायर आहा त्याच्या वांगडा झगाड 1 मिटर तेचे कडसून घे, तो 1 मिटर. हांव म्हाका सांग हे करता सगळे जाण मेजून सर्वे हाडला सगळे गेले हेंच्यांनी, आनी हांव तेच्या वांगडा कित्याक झगडांक वचा? म्हणजे हे टोटल जे भाट आसा ते पयलीं आनी कोणाचे आहा? ते भाट तांकां गिफ्ट दिल्ली पयलीं, गिफ्ट दिल्ले. तांकां विकूंक गावना तरी हेंच्यांनी कितें झोल करून हे करून नांव आसलें ते विठोबा साळगांवकर कोण तेचे भाट हे तेणी गिफ्ट डेट केल्लेले. ते आतां थंय नांवूच ना, ते तेंच्यांनी आसमती सायबिणीचे तेंचे चॅपलाचे हेच्या नांवार केले. ते आसा न्ही आमकां तेचे कांय इश्यू ना. पूण पंचायतीन तुमकां कितें सांगलेलें की तुमकां आमी वाट दिता म्हणून? कंप्लेंट दिल्ली जे पर्यंत आमच्या रोडाचे इश्यू जायना ते पर्यंत तुमी ताका लायसन दिवं नाका. ओके. तेंच्यांनी आमकां सांगा नासतना काय नासतना हा म्हटलें हांगा सगळे सरपंच सेक्रेटरी सगळे येयल्लेले. मागीर तेंच्यांनी कितें सांगलें की आमचे सॉल्व जाले न्हू प्रॉब्लम, मागीर आमी ताका लायसन तेच्या आधी आमी कांयच करूंक तो मेरेन काय दिवचे ना म्हणून कांयच सांगलेलें. आनी आतां तेंच्यांनी आमकां कळना नासतना तांकां लायसन दिलें आनी तांकां लायसन अशें दिला रोड काय ना, फक्त कंपाऊंड वॉल बांदपाक दिला. आनी हे कंपाऊंड वॉल बांदून खंय तुमी रोड पंचायत तुमकां बांदून दिता म्हणजे तो निकलस सांगता कॉन्ट्रॅक्टर सांगता तुमकां पंचायती कडेन वचा, ते पंचायती कडेन वचा आनी बसा म्हणटा, ते तुमकां दितले म्हणटा, रोड करून दितले म्हणटा. आतां म्हाका सांग 2.5 मिटर रोडान कितें येतले, एम्बुलन्स येतली फाल्यां खंय पळय आमच्या घरान हे आसा, फाल्यां सकाळी एक 5 ब्रिगेड येवंक जाय, हेतून 5 ब्रिगेड खंय येतली? हेचे पयलीं एकदा 5 ब्रिगेड हेच्या आधी जाल्लो आसा इन्सिडंट, 5 ब्रिगेड हांगा पावंक ना 5 ब्रिगेड सगळे उलपाले आनी 2 मिनटां गाडी उरली थंय, 2-5 मिनटां भितून जर सिलिंडर ब्लास्ट जावपाक जाल्लो. सो आमी ते लॉक फोडून हे करून ताका काडले भायर आनी हे केले. एम्बुलन्स ही आमची 5 ब्रिगेड थंय आसलेली. तुमच्या घरा कडसून मेन रस्तो कितलो पयस आहा? मेन रस्तो ओके म्हणजे थंय मेरेन आतां गाडी येना तुमकां? गाडी हांगा खंय येतली? हांगा गाडी येना. आनी हे रोडान गाडी कशी येतली? हे रोडान येवची ना. आनी तो सांगता तुमी वचून पंचायती कडेन झगडा, पंचायत दितली तुमकां रोड करून. आतां म्हाका सांग रोड करून दिवंक ना, काय दिवंक ना, आनी तो आधी कंपाऊंड वॉल बांदता. आनी आयज तेणी सगळे लेबर पळय सगळे सामान हाडून दवरला आनी सांगता तो आधी आमकां हे परमिशन दिता आनी परमिशन दिला पंचायतीन रोड हे कंपाऊंड वॉल बांदपाक. आनी रोड जाय तुमकां तुमी पंचायती कडेन वचा. सराउंडिंग कितली घरां तुमची हांगा? आमची ही 2 घरां, 2 घरां आहा. ही आमकां हांगासून असो ही 2 घरां आनी ह्योच रोड आमकां शेतकरी आमी 40 जाणां शेतकरी आहा. हो तुमकां शेतान वयता रोड? ही शेतां सगळी. आनी म्हाका सांग सरकार सांगता शेतां घरां म्हणटा, शेतां घरां म्हणटा आनी हांगा रोडूच ना. आनी तो तुका तेच्याकून पास व्हडली बांदून दिता, व्हडली पास बांदून दिता. आतां म्हाका सांग हांगासून रोडूच ना जाल्यार ती पास येदी व्हडली घेवन कितें करतले आमी? तुमचो पंच मेंबर कितें म्हणटा? पंच मेंबर आमचो लागू तो कांयच ना, उलयंक ना. तो काय उलयना? तेणी येवंक जाय आसलें हांगा न्हू आनी पळोवंक जाय आसलें कितें गांवकारांचे स्थिती हे कशें कितें आहा कितें ना तेणी येवन पळोवंक जाय आसलें. तुमच्या मेरेन पावूंकच ना पंच मेंबर तुमचो? कोण येवंक ना. अच्छा. आनी सरपंच बीन ती हांगा खंय येयला तेणी येवन एक दीस तरी पयला गार तेजे हांगा आहा लागीं. तेणी तेकाय खबर आहा कॉन्ट्रॅक्शन चालू आहा कितें करता. तेणी आमकां एक तरी एटलीस्ट येवन तरी सांगूंक जाय आसलें न्हू बाबा कितें चल्लां, कितें तुमचें कितें आहा कितें ना तुमकां ती कांयच उलयना. कोणाच आश्वासन घेवंक ना तुमकां? आमकां कोणाक कोणीच आश्वासन तेंच्यांनी हे दिवंक ना. वॉर्ड मेंबरा सरपंच आनी सरपंचाक हांव कॉल करता, सरपंच 4 फावटी कॉल केलो सरपंचाक हांवें, अरे मागसो यो आनी ते पळय तूं कितें जालां कितें ना ते 5 मिनटांनी तुका कॉल करता म्हणटा. रातचे कॉल केले 4 फावटी जाल्यार सरपंच कोणूच उखली ना. सेक्रेटरी कडेन गेले, सेक्रेटरीन तेन्ना हांगा आमकां रिपोर्ट दिल्लो असो 4 असो कवाचेर 5 आनी असो 4. हांव सेक्रेटरी म्हाजे प्लॅन आहा आनी सगळें तेंच्यांनी सांगलेलें आनी हे आतां पळय ह्यो रोड दिला आमकां असो. आनी तेंच्यांनी आमी हे करतले म्हणून आमकां कवर लेटरां धाडल्या ते माझी आवयक धाडला, म्हाका धाडला. म्हणजे तुमी काय उलोवपाचें हांगा आनी कितें जर तुमी उलयले जर तुमी कितें एक्शन घेतलें तुमकां भितून हे करतले म्हणून भितर उडयता म्हटलं कोण हे तेंच्यांनी सायबिणीचे हितून तेंच्यांनी धाडला लेटर पळय कोर्टानसून.
कोर्टातल्यान लेटर धाडला लेटर धाडले होते आणि तुम्ही आता कितें फॉलोअप घेतले तेजेर आम्ही जर आमचे जर डिमांड ते ऐका ना आमकां रोड सारको कायदे प्रमाणे नाल्यार आमी स्टे कोर्टाचो लेटर धाडला आमकां तेंच्यांनी कितें खूब एक 8 ते 9 जाणांक धाडला तेंच्यांनी हे तुमी हांगा काय उलोवपाचें हेंका काय हांगा रायट ना आणि जर हे कितें उलयले हे केले जाल्यार फर्स्ट हे आमकां म्हणजे कितें जालें जाल्यार हेंका भितून हे करपाचें व्हरपाचें ओके कळ्ळें तुका ते कितें उलयता ते रायट पळय आतां आमी हेचेर उलोवपाक वचना ना कित्याक आमकां ऑलरेडी पयलींच तेंच्यांनी लेटरां काडल्यात सगळ्यांक की तुमी सरावंडींग कोण कोण आहा आमी पळय तेकाय काडला म्हाका काडला म्हाज्या आवयक काडला थंय 2 जाणांक काडला परत आनी सरावंडींग आनी काडला तुमी हांगा एंट्रीच करपाची ना म्हणटा आतां आमी हांगा एंट्री करपाची जाल्यार खंय एंट्री करतले तर हे आमची घरां आनी तेका आमी पयलीं पळय मसून ही पळय ही 5 हिंगा 5 आसली ती 5 बीन मोडून उडयल्या सगळें पयलीं मात सारकी स्ट्रेट आसलेली शेतकरी हांगासून सारकी पळय हे सगळे शेतान पयलीं हे करतले आतां कितें आणि तो रॅम्प आहा पळय थंय रे भाव रॅम आहा आता क्वेश्चन येतलो कितें आमी ही शेतां अशी पाड दवरल्या कारण हेचें कारण म्हणजे आमची जी पंचायतीन जी कितें हे ड्रेन बांदल्या आनंदाची गोष्ट बरी गोष्ट शेतकऱ्यांक लागून पूण जी 1 मीटर आसली ती ह्या 1.5-2 मीटर ह्या रून हें केलें एक शेताची जागाय पिड्ड्या आणि आता तेतून आमी हें शेत करूंक ना हेचें कारण म्हणजे हांगासर ते लोबर घातलेले खडी घातलेली रेती घातलेली ते सगळें सामान थंय पडलेलें आसा आणि काम करतलो जाल्यार हें जायना आणि आता थंयसर ते सगळें हें जंगल वाडलां आमकां शेत करपाचें आमी आयुश्यान केन्नाच शेत हांगा हें बंद करून दवरूंक ना आमी शेताचेर जगता शेतान जन्माल्यात आनी शेताचेरूच आज पर्यंत जगतात आनी आमकां शेत करपाची उमेद आसा पूण ही उमेद आता ही अशें करून आमी आतां खंयचे वयतले कितें करपाचें हेचेर सरकारान आमच्या मेन म्हणजे आमच्या आमदारान हेचेर लक्ष घालून आमकां हो न्याय तेणी मेळोवन दिवंक जावो सरकारान मेळोवन दिवंक जावो अशें आमचे सगळ्यांच्या वतीन आमचें हें मागणें आसा आनी हे अशें केल्या उपरांत गांवांत तेडे निर्माण जातले आनी हेका सर्वस्वी जबाबदार कोण आसतलो तर हे कमिटीचे एसएमसी चॅपल कमिटीचे सगळे मनीस आसतले गोंयान गोंयकारांकूच न्याय मेळना ना मेळना आमकां न्याय कोण दितलो आमी हे गिरवाड्यान जल्माल्यात आमी सगळे हे आमी ल्हानपणा बसून आतां ते सांगतात तेवटेन वाड ना अशें वाड ना कश्यो वाटो खुबश्यो लागलेल्यो ना कोणाची घरां बसून लागलेली ना पुर्तुगीज टायमाची घरां आसात ती बसून लागलेली ना हांव ज्या वाड्यार रावता त्या घरा व्हडलें घर आसा ते घर हेचेर सर्वे प्लॅनाचेर येवंकूच ना पूण घर ते पोर्तुगीज टायमा भशेन एक चुकान अश्यो गोश्टी काही अश्यो निग्लेक्ट जाल्ल्यो आसात त्यो उरलेल्यो आसात हेचो अर्थ असो न्हू की बाबा थंयसर ती वाड ना वाड आमी ल्हानपणा बसून आमी शेतान येवपी मनीस ह्या शेतान येता आसतना आमी ह्याच वाटेन येताले आनी ते सांगतात हें ना म्हाका आतां 70 वर्सां जालीं हे 70 वर्साच्या ह्याच्या प्रमाणे हांव एटलिस्ट 60 वर्सां बसून तरी पळयता हें गेली 60 वर्सां बसून पळयता आनी हे म्हणटात थंयसर वाड ना ही कशी वाड आनी वाड आहा जाल्यार खंयची वाड आमकां आई कितें सांगूंक सोदता आमकां ह्यो रस्तो दिवचो तेणी बरे भशेन आमकां रस्तो दिवचो आमकां शेतकऱ्यांक वाट आमी बी शेतकऱ्यांक ह्यो रस्तो दिवचो आनी आमचो घराचो रस्तो हांगा दिवचो तेणी कितको मीटर दिवपाचो तो सांग तुमकां तुमची मागणी कितें तुमकां घराक वाट कितली जाय 4 मीटर रस्तो जावो मशीनाचे जे शेतान मशीन व्हरतात ते हे करपाक 4 मीटर रोड जाय 4 मीटर कमीत तो 4 मीटर नाल्यार तेच्या सायडीक हे आसता ते लागता पूण एक गोश्ट सांगपाचें म्हणजे म्हाका सांग आनी आतां तुमकां वाट दिल्या ती कितली आहा 2.5 मीटर हांगासर पळयात 2.5 मीटर हेतून कांच सुटपाचें ना अच्छा हे एक्च्युअल कितें हे भाट आसा पळय आमी एकदां बिशपा कडेन हे घर इकलेलें पळय ही जागा तेंचीच तेन्ना आमी हांगार कंप्लेन घातलेले हो दामू आहा ते सगळे आमची तेंच्यांनी वाट बंद केल्ली आमचे तिकडेन गणपती व्हरात मडी व्हरात सगळे व्हरात तेन्ना आमी हेजेर कंप्लेन घालून तेंच्यांनी मागीर ते सगळे कमिटी येवन आमकां तो जागो थंय 4 मीटर सोडलेलो उपरांत आतां तेका हे एक्च्युअल कितें आमी बिशपा पर्यंत पावले पूण तेन्ना बिशपान सांगलेलें आमी ही प्रॉपर्टी इकूंक जायना पूण आतां अशें घडटा की ही प्रॉपर्टी इकला ऑलरेडी हे भायल्या कोणा हे लँड माफिया पळय आहात ते हांगा खूब जाल्ले आहात आनी हेतून कमिशन एजंटूय आहात त्या खातीर हे कितें नाटकां करतात पळय हे आमकां गरिबांक भोगची पडटा आमकां गोंयकारांक भोगची पडटा सगळ्या वता निमाणे आमचो झिरो जाता गोंयकारांचो त्या खातीर आतां शेतां म्हाजेंय शेतां आमी आतां त्या दिसा काणक्यासून मशीन हाडून आमचें शेत लुवलां हेजो अर्थ कितें काणक्यासून हाडलें हांगार वाट ना हांगासरल्यान तुमकां आतां वाटूच वाटूच ना जालें आतां फाल्यां त्या बंद केले जाल्यार आमी कितें करचें करपाचें
कितें करपाचें? आतां काणक्यासून हाडून आमी थंय मोवळे आनी ते मागीर मिशीन खंय तरी हाडून मागीर ते आमच्या घरा कडेन म्हापशासून आमी बाद हाडले. करपाचें कितें अशें जर हे ब्लॉक करूंक लागले प्रत्येक जाण, हांगा लँड माफिया चड आहात हे मी लक्षात घेयात. आता तुम्ही पंचायती व तुमच्या आमदारा मेरेन वयतले हो तुमचो इश्यू सॉल्व करपा आमदारा मेरेन खातीर. पावतले, पण पंचायतीन लोक पंचायतीन कोण आमचे कानार घेयना, तेंच्यांनी कान बंद केला अशें दिसता म्हाका. कित्याक अरे सरपंच जर तूं आहा जाल्यार येवन ते पळोवंक जाय, वॉर्ड मेंबराक तेणी येवन पळोवंक जाय कितें चल्लां वाड्यार बाबा. अरे ही जबाबदारी कोणाची? लोकां पर्यंत तुमी जर येता, तुमकां निवडून हाडटा जाल्यार तुमी कोणी करपाचें काम हें? आतां सरपंच कानार हात दवरून तो आहा. तुम्ही लायसन कशें इश्यू केलें बाबा? थंय कंप्लेन आसतना लायसन कशें इश्यू केलें? टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगान तुमी सगळ्या बरयतात, तुमी येवन पयल्यात बाबा कितलो रोड सोडला, कितें ना तो कायद्यान करा न्हू, कितें करतात ते करा. आमी तुमचे कडेन डिमांड करून आमी सांगना तुका मदल्यानूच रोड दी, आमी सायडीच्यानूच मागतात 4 मीटर रस्तो थंय मेरेन दी. वलताना बाबा गाडी सुटाना जाल्यार 1-5 मीटर दी. कितें खंय सांगता 2 मिटरान सुट्टा खंय, हो कॉन्ट्रॅक्टरूय सांगता 2 मिटरान जाता, 2 मिटरान गाडी सुट्टा म्हणटा. हय सुट्टा म्हणटा. अरे म्हाका सांग आतां फाटल्या दिसांनी हांगा उजो पेटलो, गाडी खंय? फाटल्यान घराक उदक पेटलो. मागीर आतां अशें जर आतां कोण कितें एमर्जन्सी येता जाल्यार गाडी थंय दवरची पडटा, ते 60-70 मिटराच्या भायर दवरची पडटा. पण ह्या लोकांचें कितें? अरे रुली प्रमाणे प्रत्येक घर जर एक कितले शेतकार टोटल हांगा? टोटल शेतकार कितले हांगा सर? शेतकार 25 शेतकार हांगा लायनींग शेतकार 25 शेतकार हा. सगळें आहा, पूण आमी 25 जाण करता, पूण हें आतां करूंक मेळना कारण हांगा वचांक मेळना न्हू वाट. हेंच्यांनी ब्लॉक केल्या सगळें येस. आनी हांगा हाडून आतां हें सगळें डॅमेज केलें सगळी. ये फुडें. आनी कोण उलयता? काय उलय तूं सांग. ऐक सांगता आतां ही आमची पुर्वजांची, सो कोणाच्यान आमकां कितेंच हें करूंक जायना. एक्चुली ती वाट आसलेली तो हिदोरी, तर आमी तर ते वाटेक डिमांड करूंक वचत न्हू. तुमी हांगासर वाट केल्या आमी एग्री जाली, हय मरे हे रस्त्याक आमी एग्री जाली सगळीं जाणां. एक्चुली वाट आमची थंयसान दी म्हणत जाल्यार तुमी कितें करतले तें सांग. ती कितें करतली? आमी सगळीं आडाव घालता फाल्यां मदल्या रस्त्याक, जाल्यार तूं सांग हो रस्तो मागला आमी, तरी तुमच्या हेचेर आमी एग्री जाल्या. आमी आमचो आहा तो दी म्हणत जाल्यार कितें करतली तें सांग. म्हाका एकूच सांग तूं आन्सर आतां कोणय. तुमी कितें करतली? आमचो आहलो पळय तो दी म्हणटा आमी. ते सायबिणीचें बाट जावं ते कोणाचें बाट जावं ते आमकां पडोंक ना. आमी पोरवच येयल्या थंयसर सान चलोन, तर तरड कित्याक दिना आमकां तुमी? एग्री जाली मरे तरी तुमचें तेच डिमांड. तुमकां जाय तो हें 4 मीटर आमचो दिया, आमचें दिया, नाजाल्यार आमी मदल्यांतल्यान घेतली. दुसरें जालें ना थंय ब्लॉक करतली आमी सारकी. वाट दिना जाल्यार ब्लॉक करतली. ना वाट तर हांगासर तुमी 4 मीटर करिना जाल्यार मागीर आमकां मदल्यान दिया म्हणून आमी डिमांड करतली, नाल्यार डिमांड करतली आमी मदल्यांतल्यान दिया म्हणून, जरी तर हो 4 मीटर जायना जाल्यार. आणि आमचे पळय घर ही म्हजी गाडी, तो म्हाका सांगता परत गाडी काड, हांव गाडी खंय दवरतलो? ह्या रोडान काय गाडी भितून येवची ना, कोणाच्या घरा कडेन व्हरून दवरूंक हांव गाडी? तेका हांवें सांगलें फक्त आधी पयलीं रोड करून दी, रोड जालो काय हांव गाडी रोडाचेर दवरता, तुमचें कितें आहा तें काम करा. तो आतां 3-4 फावटी म्हाका तेणी सांगला गाडी काड, हांव गाडी कोणाच्या घरा कडेन व्हरून दवरूं? दुसऱ्याची म्हाका दवरपाक दितले गाडी दिवचे ना, हांव गाडी खंय दवरतलो? मागीर तेका हांवें सांगलें कितें कंपाऊंड मागीर तुमी वाडा, आधी आमचो रोड आहा पळय तो रोड करून दिया, रोड करून जालो काय मागीर आमी आमच्या रोडान हाडून गाडी दवरता. ह्या रोडान तुमी दाखया, हे रोडान कितलो हे केलो वयल्यान तो आमच्या पॉलिटिक्स कशी खेळटा. तो भितून येयला रे, भायर येयला रे, तूं तेका पळोवन तेंकां झगड्यांनी तेंचे तेंकां म्हणजे तो आमच्या भितून डिवायड अँड रूल करूंक सोदता न्हू, आमचे झगडे लावंक सोदता न्हू. तेका कित्याक पडला तो तेणी सर्वे हाडलो सगळें मेजलें, तेन्ना तुमी येयला तेका सांगा मरे तुमी. तो कोण येयलो तेंचो हो जागो जेन्ना मेजताना ताका सांगूंक ना तेंच्यांनी. आमकां कोणी काय सांगूंक ना. ना हो जागो जेन्ना ते मेजताले पळय तेन्ना जे तुका सांगतात पळय ते तो येयला पळय भायर तेन्ना ताका सांगूंक ना तेंच्यांनी. तेका हांव नको, पण हांगा रावन तो हांगा तो येयलो तो तेका सांगतालो होतो तेंचोच तेंचे ते भायर येयले तेंचे तेंकां पळोवन रे नीस खंय मारले हांव भितर आसा, ओके. हांव 1 फूट भितर आसा, भायर ना. तेणी हांगसून झाडाक लावन तेणी टेप लायल्या, पूण हांव म्हाज्या जाग्यानूच आहा, भितरूच आहा, भायर ना. आनी तेका काळी दाखयलें, पयरूय दाखयलें तेका, हांव म्हाज्या भितर आहा, थंय बसून पळय आमो म्हाजो भायर आम सांगतालो, आमो सुद्दां म्हाज्या एरियान. हे सुद्दां तेजे एका घुमटेक म्हाजे तेणी मेजर केला, पूण घुमटे सुद्दां म्हाजे भितर आसा. म्हणजे तुमच्या भितर फूट घालपाचो प्रयत्न हो. 1 फूट 1 इंच पासून हांव तेजे भायर ना. नाल्यार तेणी सर्वे करून नीस मारून आनी दाखोवनी, आं सर्वे करून नीस मारून दाखोवनी हांव भायर आहा. भाडकारून पण आमचें सांगलें तेका भायर जर आसा जाल्यार आपूण मोडून भितर घेता. आणि रोड कोणी करूंक जाय ह्याच भाटान दिवंक जाय, कित्याक प्लॉट करता कोण हे न्हू, हे भाडकार प्लॉटिंग करता. तो आपलो हे करचे ना, प्लॉट तो करिना.
प्लॉट हो करता म्हणजे ह्या भाटकान तुमचो पंच मेंबर कोण? पंच मेंबर श्रीमती नानोडकर सांगले तुम्ही त्यांना? सांगला मरे त्याचे पयारे म्हणून मागीर या जोपर्यंत हांगा रस्तो जायना तो पण तेन पयली बांदकाम करूंक जायना हांगासर आमकां पयली रस्तो जाय मागीर तुजें बांदकाम नाल्यार मागीर तूं बांदतलो आनी आमकां मागीर रस्तो म्हणटलो तूं त्या लायत गेलो तें ना पयली रस्तो मागीर बांदकाम कितें करतले तुमी मागीर आतां फॉलो नाल्यार आमी स्टे हाडटली तेजे स्टे हाडटली? हय ते हाडटा तेन्ना हाडटा हांगा जो तणाव निर्माण जाता व्हडलो तणाव जातलो सगळ्या लोकांचो हेचो पाशा सोंपतले आनी जी तणाव जावन निर्माण जावन जे कितें कितें घडटलें ताका सर्वस्वी जबाबदार हे आसतले आमी न्हू आनी हे अशें जावंक ना म्हणून आमी सांगलें एक्सेप्ट केलें की हेवटेन हांवें म्हाज्या शेतान बसून सांगलें हे सांगून येतलें पूण आतां सांगता म्हाज्या शेतान जर लोकांचो तणाव मिटता कितें किल्लो जायना आसतना बरे भशेन शांतपणान जाता जाल्यार हांव म्हाज्या शेतान देंवपाक हांव सुद्दां दितां हांव बऱ्या व्हडल्या मनान दिता कारण 10 जाणांक ते म्हाका हांव धन्य मानता हे हेका पूण हांव जशें धन्य मानता तशें हे कित्याक मानिनात आमची पळय हांगासर पयली मोजसून वाट आसा मोजसून तेणी आमकां सांगलें कितें सायडीक सून दिता सगळी एग्री जाली न्ही नाल्यार मागीर हांगा सायडीक सून दिना जाल्यार आमी मोदी डिमांड करतली मागीर ताका पोलीस येयले बरें जालें तुमी आसतना येयले ते बरें तुम्ही असताना येयले ते बरें व्हरताले व्हरा सगळ्यांक आमकां व्हरा सगळीं येता कितें पुलीस येयल्या? पुलीस येयल्या ते जे येता येवन उलोवन न्ही आमी सगळे जाण रेडी आहा पुलीस स्टेशनार येवपाक शेतकार सगळे रेडी आहा पोलीस आमकां तांच्यानी पुलीस हाडले पुलीस हाडून जर आमी सगळे आमचे हे आहा जाग्याचे येता आमी सगळे रेडी आहा शेतकार येवपाक पुलीस हॅलो आणि तेंच्यांनी आमकां हांगा दाखयलाय खंय तेचे शेतान तो एक तोंड मारून सोदता कोण पाहिजे? घरां बांदतालीं तेन्ना येता आनी एक कोण येताले ना रॉंग नंबर आहे आमी टॉयलेट म्हणून आमी भाऊ येताले आमी आपयताले केन्ना ह्या जातना ना करूंक ना कित्याक आमी सारकें चल्ला आमी ते सांगता तें आयकलां आतां तुमी आणि ते सांगता जाग्याचे काम आम्ही किती फोन केले बाबा पहिली मरे रस्तो जाऊन पहिली रस्तो जाऊन जाय आणि मागीर सगळे बांधकाम पहिले आमचे बाबा घर खाती ना आहे पण वाट ना आमचा असं भुरग्याक सायडीक वाट आमची पण फाल्यां सकाळी कितें गुणे बाणे कितें आमच्या घराक लागून हाडटले आमकां वाट ना ट्रक करी येवंक जावो खाती ना आमच्या ते मातयेचे घर आमचे कडेन जायना म्हणून बाबा ते मातयेचे आमचे घर कशी येतली ही हाडपाक वाटूच ना हेच वाट न्हू हेच वाट ना पहिली रस्तो तुम्ही ते खंय दाखया बी खंय मागीर सगळं मागीर म्हणटाली तूं त्याला लायत चल मागीर कितें करता तूं आता आदले असले ते कायदे लोकांनी मोडले आता ते ने कायदे करतात म्हणजे आमकां आता मरणान काडटा आणि आता लोक येयला बो तो सारको ठीक हो आणि दुसरे म्हणजे बाई पळय हांगा तेणी आमकां दिला हे हितून ते भाट दुसऱ्या कोणाचे हां दुसरो भटका तेका ह्योच भटका तेका लागता हांगा इतलेशे हितून गाडी खंय टर्न जातले हे शेत हेचे शेतान तो आपणाक गाडी घुंवोवपाक दितलो आमकां यूज ना न्हू तो आनी हांगासर आमकां आतां ट्रेशर व्हरांक जाय कसो आमी ट्रेशर व्हरतलो कशें वयतले आमकां इतलेशे हितून तेणी आमकां आदी खूब आश्वासनां दिली की तुमकां अशें दिता तुमकां तशें करता टेन्शन घेवं नाका आनी पंचायतीन तेंकां आदी कंपाउंड वॉल बांदपाक दिलें आनी मागीर खंय पंचायत करून दितली फाटाक आसा ह्यो पंचायत रोड करून दितली
पंचायत रोड करून दिना आणि तो म्हाका सांगता तो भायर येयला रे तेंका तो आणि तेंचो मेजा जालो तो भायर तेंचे तेंका झगडांनी रे तेंचे तेंका पळोवनी म्हणटा आपण टेप लावन दिले तेंचे तेंका पळोवनी आम्ही दिलो म्हणटा म्हणजे आमच्या भितून फूट घालून घेतलो येस खंय पडटा हें हे गिरी सर्वे वाडो गिरी गिरी सर्वे वाडो सर्वेम वाडो सर्वे वाडो हांगा आतां गाडी कशी येतली आतां एक मिनटां गाडी येयली ते हांगासून म्हाका सांग ताका थंय रिवर्सान व्हरांक पडली गाडी हांगा घोवणोवपाक तेणी 7 मिटर दिता म्हणून सांगलें जावं तुमकां सगळें जातलें हांगा पळय हे रोड कितें आसा ते भाट आनी कोणाचे ओके